एक स्पेशल प्रेस काढल्या आखे गोंयचे लोकाक दिल्ली लिटल फ्लावर चर्च हो जो फॉल्स प्रोपागंडा इगोज मोडली म्हूण फॉल्स प्रोपागंडा जो काढलो तेजे फॅक्ट्स मांडपाक आमी हो प्रेस आज इश्यू करताय. प्रेसाक मुजबारार आसा तुमचे सगळ्यांचे आवडीचे आमचे गोंयचे वायस प्रेसिडेंट बाय एडवोकेट प्रतिमा बेटसी कुतिनो आणि आमचे सालसेतचो सगळ्यांचो वळखीचो आम आदमी पार्टीचो मायनॉरिटी विंगाचो गोंयचो जनरल सेक्रेटरी बाब जर्सन गोम्स. आमी तिगाई प्लस आमचे आम आदमी पार्टीचे दुसरे लिडर्स दिल्ली पावले 9 तारखेर आणि 9 तारखेर आमी थंय वचून एक विजीट केली. ते विजिटीचेर आमी कितें पळयलें तें सांगपाक आज आमी एक क्लॅरिटी दिवपाक ही प्रेस घेतला. पयले आमी बिशपाक मेळपाक गेले. बिशपा बारा आमी बसले. बिशपा कडेन आमी इंटरॅक्ट जाले. हे इंटरॅक्शनान आमी खूबशे विचार मांडले की कितें जालें ते दिसाक कितें जालें आनी तेजे बॅकग्राऊंड कितें, ही इगोज कितकोन मोडूंक पावली, कोण बीडीओ, कोण डीडीए, कोण दिल्ली गव्हर्नमेंट, कोण लेफ्टनंट गव्हर्नर, कोण सेंट्रल, हे सगळी नावां म्हणून सांगलें गोंयकारांक सारको एक बर्डन कसो कन्फ्युजन करून सोडला. सो बिशपागे तोंडांतल्यान ही उतरां जी भायर सरल्यां ती व्हिडिओचेर तुमी पळयलें आनी बिशप आमकां सांगपाक लागलो. ताणें म्हणलें की ऑन अ फ्रायडे इवनिंग सुमार 3:30 वाजता ते वरां जात्रीच अराउंड 3:30 क्लोजर टू 3:34 एक कोण आयले आनी व्हिडिओची नोटीस तेमी ही तिगा ते इगोजीचेर मारली आनी सगळे पॅनिक. नेक्स्ट डे सॅटर्डे कोर्ट ना, संडे कोर्ट ना, काय ना, लिगल एडवायस घेतलो. एक सॅटर्डे संडे मध्ये तांकां कळ्ळें की हो प्रेशर डीडीएन हाडलो. डीडीएन लेटर घातली आनी हो प्रेशर तेमचे हाडलो आनी डीडीएचे प्रेशर लेफ्टनंट गव्हर्नरान हाडलो आनी ही सगळे प्रेशर हाडून ही लेटर तेमी चिपकायली थिंगा आनी मंडे सकाळ फुडें येवन हे डिमोलिशनाक तेमी कॉमेस केले आनी डिमोलिशना येवन कॉमेस कोच पयले सगळे एंट्री पॉइंट्स कितलेशे 100 आनी 100 पुलीस थिंगा सगळे एंट्री पॉइंट्स ब्लॉक केले. मायज 200 मायज पुलीस मुडपा लागलो एट द लोकेशन ऑफ द चर्च आनी मुडपा लागलो कितले आमी बोर्ड मारली पूण हे इगोज हेमी मोडपाक कॉमेस केली आनी कोणाकूच कांयच खबर ना कितें जाता तें. पूण एकूच मनीस मुडपा लागलो ते वखदां आमकां पावलो आनी एकूच मनीस मुडपा लागलो जाया जाय कितें जालां, कितें करपाक जाय, कसली एसिस्टन्स जाय, टीम धाडली, कोणी कितें केलें, कितें करपाक जाय आनी तो मनीस मुडपा लागलो दिल्लीचो सीएम अरविंद केजरीवाल. सगळे पॉलिटिकल पार्टी येयले मुडपा लागलो. आमकां खबर देखून ना कोण येताले, कोण वयताले, कोण कसो व्हिडिओ काडटालो. एवरीबडी वॉन्टेड टू पॉलिटिसायज द होल इश्यू मुडपा लागलो आनी ते भानगडे मुडपा लागलो. त्या दिसांनी इतली पॉलिटिकल पार्टी येयल्यो, कोण व्हिडिओ काडलो, कोण आपल्याक कितें जाय तें म्हणलें आनी गेले पूण तेजे फाटल्यान कोणूच ना. सो आमी मुडपा लागलो स्पेशल डेलिगेशन घेवन चीफ मिनिस्टरा कडेन गेले अरविंद केजरीवाला बरे आनी अरविंद केजरीवालान आमकां एंग मारली. आमकां हो कितें जालें तें सोजमायलें, हेज इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सपोर्ट केलो आनी जाय तें डॉक्युमेंटेशन घेवन आमकां उतर दिलें की आपण तुमकां ही आयकोन आमी इतली खुशाल जाले आनी हे बिशपा कडेन मिटींग काबार जावन मागीर आमी इगोजी कडेन लोकेशनार गेले. इगोजी कडेन लोकेशनार पावतरीक चल जाल्यार एक ह्यूज टेम्पररी स्ट्रक्चर फुल्ली एनक्लोज्ड थिंग रेडी आहा
आणि हेर सगळे ते मोडोले पोतरी आणि पायपां बी सगळी थिंग आहाय. थिंग वचून फादर जुजे मेळ्ळो. फादर जुजे कडेन आमी बसले आनी आमी उलयले. फादर जुजेन आपल्यागे एक्सपिरियन्स सांगले. जे दिसा मोडले तेन्ना हो फादर आसोना, दुसरो फादर जुजे आसलो आनी हो दुसरो फादर जुजे. आनी हेणें एक्सपिरियन्स सांगले थिंगाचे. तो म्हणपा लागलो, कोणूच कांय उलयना, भिरांत दिसता म्हणपा लागलो उलोवपाक. पूण म्हणपा लागलो, एकूच मनशान आदार केलो आज म्हणटाय तो आम आदमी पार्टीन. आनी दिल्लीचे चीफ मिनिस्टरान म्हणपा लागलो, आज हे आमचे रिलिजियस वर्शीप प्लेस उबारला आनी आज म्हणपा लागलो आमी हिंग प्रेज करपाक लागले आनी क्रिसमसाचे मीस म्हणपा लागलो आमी हें करतले. वी आर व्हेरी ग्रेटफूल. आमी इगोजीन थिंग भितर सरले. इगोज म्हणल्यार इट इज अ टेम्पररी ह्यूज स्ट्रक्चर. इफ आय एम करेक्ट 300+ लोक बसपाक थिंगा सिटींग अरेंजमेंट आहा. आनी आमी भितर गेले. आल्तारा तेम पडदो घायलो बरो तांबडेलो. तो पडदो तेम ओपन केलो. आल्तारार आमगे प्रेज केले थिंगा. देवा कडेन मागलें. फादरान ब्लेसिंग दिली. आनी हो आख्खो जो तो सिनारियो आसलो तो आज आमकां सगल्यांनी फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स म्हणटाय ते आमी घेतलें. खुबशीं क्वेश्चनां विचारलीं. एवरी वन आस्क डिफरंट क्वेश्चन्स. सो ते क्वेश्चन्सान जण एकल्यान आपल्यागे एक्सपिरियन्स कितें तें सांगतली. आय थिंक बाय प्रतिमा आमगेले फाटल्यान आपल्यागे एक्सपिरियन्स सांगतले. जशें बाब बेंजीन सांगला तशें आय वूड लायक टू शेअर माय एक्सपिरियन्स. जे हांवें एक्सपिरियन्स शेअर केला जेन्ना हांव तांच्या बरोबर आमच्या टिमा बरोबर दिल्ली बिशपाक मेळपाक गेलें. ताजे नंतर आमी फादर जुजे जे लिटल फ्लावर चर्चाचे पॅरिश प्रिस्ट आसा ते चॅपलाचे प्रिस्ट आसा ताका मेळपाक गेलें आनी जे ट्रस्टी कडेन उलयलें ती. वी हॅड गॉन जस्ट द लास्ट वीक बट वी डिडंट मेक एनी. आमी ते पब्लिसिटी घेवपाक आमी थंय साकून व्हिडिओ करून व्हायरल करूं ना जशें दुसऱ्यांनी केल्लें तशें. आमी गेलीं शिस्तपणान बिशपा कडेन उलयलें. बिशपाची ब्लेसिंग गेली आनी इतलें बरें दिसलें. वी फेल्ट डिलायटेड. I at least personally I would like to say that today's day I really feel blessed. I really feel blessed to be working under Arvind Kejriwal. I am feeling blessed to be a part of Aam Aadmi Party because when we went and met the bishop told us that yes, we are happy that it was Arvind Kejriwal ji who followed up 12th July डेमोलिश जाल्ली चर्च केल्ली कोणे DDA घातले कोणाचेर आमच्या अरविंद केजरीवालाचेर दिल्ली सरकाराचेर. पुणून ताणें आवाज करूं ना. जेन्ना गोंयांत आयलो तेन्ना केजरीवालान इतलेंच सांगलें. ही वॉज इन गोवा. ही टोल्ड दॅट आय वील लूक इन टू दीस मॅटर. एक आमच्याच गोंयच्या पत्रकारान ताका विचारिल्लें पूण ताणें रोखडेंच सांगलें आय वील लूक इन टू दीस मॅटर अँड आय वील गीव जस्टीस टू द चर्च. ही फॉलोड अप विथ द चर्च. तेणें ढोल घेवन बोवाळ करूं ना. आपूण कितें करता तें सांगूं ना. बट ही केप्ट हीज प्रॉमीस. आय वॉन्ट टू टेल दॅट येस वॉट अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टीचो आमचो कन्वेनर आमचो चीफ मिनिस्टर दिल्लीचो जो एक पाटी उतर दिता ते डिलिव्हर करून दाखयता. ताजें कमिटमेंट इतलें आसा की स्ट्रॉंग आसा. बट आतां पळोवपाक गेले 4 म्हयन्या भितर आमी गेल्ली तेन्ना पयलें इतलें ब्युटिफूल जे टेम्पररी स्ट्रक्चर आशिल्लें पयलें लिटल फ्लावर चर्चाचें जे टेम्पररी स्ट्रक्चर आशिल्लें ते जे डिमोलिश केल्लें DDA ते आयज अरविंद केजरीवालाक लागून इतले ब्युटिफूल व्हडले स्ट्रक्चर जाल्ले आसा. खरेंच काडीज इतलें हें जालें पळोवन उमेदीन भरलें. ब्युटिफूल ऑल्टर सेटअप केल्लो आसा. कितली व्हडली देवाची मुर्ती जेजूची मुर्ती घातिल्ली आसा. सायडीन आमचे मदर ऑफ हेल्थ वालांकनीची कितली व्हडली मुर्ती घातिल्ली आसा आनी इतलें बरें लेटरायट हें करून इतलें बरें ती सेटअप केल्ली आसा की लोक द फेथफूल आर कमिंग टू द चर्च and today they can participate in the masses. I want to tell that the facts that it was under the guidance of BJP. It was under the guidance of BJP that DDA demolished that structure. And let me tell you all the facts. When we had gone, we came to know the story because we met the bishop fine, we took his blessings.
We met Father Jose. He was all in awe and appreciating Arvind Kejriwal and the Aam Aadmi Party. He personally blessed all of us. Third, when we met one more trustee, when we came to know the facts, आमचे म्हाका दिसता आमच्या हांगावयले केस वयर जाले. The actual culprit was the BJP. थंयचो जो एक्स BJP MLA आसा त्या लोकेलिटीतलो कॉन्स्टिट्युन्सीचो एक्स जो BJP MLA आसा ताजो एक रायट हँड पीटर म्हणून. I am saying it here. Peter म्हणून he kept on putting false complaints and complaints and complaints on that Little Flower Church. So much that things were not getting done. ताका जाय तशें जावना म्हणून he took the help of this BJP ex-MLA of that locality आणि प्रेशर घातलो आणि कशें फटिंगपणान ती डेमोलिश केली ती तुमकां खबर आसा. One should know that in Goa, the Goa Sarkar has got all the power and control over the Goa government machinery. But in Delhi, one should know, Delhi is a union territory. तुमकां एक कळपाक जाय की center has got the power. आणि center कोण चलयता? BJP चलयता. So it was because of this man, Peter, who is the BJP, ex-MLA BJP चो right hand. ताका लागून हे जावपाक पावले. आतां चर्चिल बाब लायमलायट घेवपाक पयलो पावलो दिल्ली. म्हाका दिसता ताका आनी सुसेग पडूना. ही हॅज नथींग टू टॉक अबाउट पॉलिटिक्स ऑफ डेव्हलपमेंट. सो ही रीच देर व्हायरल केलो जस्ट पॉलिटिसायज करपाक. कम्युनल लायनाचेर हेणी खेळपाचें न्ही. तो गेलो पूण कितें जालें? ट्रूथ प्रिवेल्स बिकॉज टुडे सत्य तें भायर सरलां. चर्चिलाक हांव सांगूंक सोदतां, तो थंय गेल्लो तेन्ना सांगिल्लें तेणें की आपूण प्रेस भावांक न्ही टिकेट स्पॉन्सर करता म्हणून लिटल फ्लावर चर्चाक वचपाक. बट नाव आय वूड लायक टू टेल चर्चिल अँड द वन्स हू हॅड गॉन विथ चर्चिल, आय थिंक ताचे बरोबर गेल्ले पळय थंय शो मारपाक, फॉल्स टार्निश करपाक, आपाची इमेज, तांकां आमी टिकेट दिता. हांव प्रतिमा टिकेट दिता तांकां. And I'm telling Churchill Alemao, please go to Delhi to Little Flower Church to celebrate Christmas there. Last but not the least, one should not do politics of religion. Don't do politics of religion and hatred. आम्ही गोंयकार आम्ही सदांच म्हणटा, आम्ही आमचे रिच कल्चर आसा. आम्ही हिंदू भाव, हिंदू मुस्लिम कॅथलीक मोगान रावतात, जियेतात, एकमेकागेर क्रिसमसाक, चवथेक, ईदाक वतात. हेणी इतले हेट्रेड स्टार्ट केल्लो की पळोवपाक गेल्यार ऑल द अदर पार्टीज, if you all see, सगळे पॉलिटिकल दुसरे पार्टीज लुकिंग एट द ग्राफ ऑफ आम आदमी पार्टी गोईंग अप. गोंयांत आम आदमी पार्टीचो ग्राफ इतलो वयर गेल्लो. जेन्ना आमची पार्टी सांगता आमी तुमकां इलेक्ट्रिसिटी जावं उदक जावं क्लिनिक्स आमी तुमचे बर्डन लेस करपाक सोदता, तेन्ना आमचे ग्राफ वयर गेलो म्हणून दे ट्राय टू टार्निश द इमेज. आनी तांकां दिसलो हो चान्स इतलो बरो आसा की गोंयकार आनी स्पेशली आमचे कॅथलिकाक पॉयझन करतले, डेमोलिश केली म्हणून आनी टार्निश करतले म्हणून. पूण लास्ट सांगपाक सोदतां, हांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, तुमी कोणेच BJPक अटॅक करूं ना. जावं ते काँग्रेस पक्ष, जावं ते चर्चिल आलेमाव NCP, सगळ्यांनी अटॅक केलो फक्त आम आदमीचेर. दूख जालें आमकां, पूण आमी कांयच उलोवना. कित्याक केजरीवालान सांगिल्लें कुछ बोलना नहीं है, हम काम करते रहेंगे, ट्रूथ शैल प्रिवेल. आनी आयज that's why when I started talking, I said that I'm feeling blessed to be in this party because we don't believe in religion, we only believe in humanity. आणि लास्ट आम्ही सांगतात तशें, हे जे सगळे बोवाड करताले, हे सगळे जे बोवाड करताले तांच्या आयज तोंडात थंड पडल्यात. तांकां दिसलें आमचे कॅथलीक जे समाज आसा ते लोकांक मिटिंगाक वचून सांगताले. मिटिंगाक काय तांकां इश्यू ना, कित्याक डेव्हलपमेंटाचेर तांचे कडेन कांयच उलोवपा नाशिल्लें. तेणी कांयच डेव्हलपमेंट करूं ना ह्या पक्षांनी. सो आमी डेव्हलपमेंट करता ते पळोवन टार्निश करपा खातीर खूब नेगेटीव तेणी कॅम्पेन उठयली. चर्च मोडली, दिल्ली चर्च मोडली. पूण आयज सांगलां तशें अरविंद केजरीवाल सांगता तें करता. ताणें प्रॉमीस केल्लें, तांकां चर्च दिली. आयज ते फेथफूल ते लोक आसा आमचे दिल्लीचे भाव, कॅथलीक भाव, दे आर व्हेरी हॅपी. एंड नाव दे हॅव कम टू नो दॅट इट इज ओनली एंड ओनली आम आदमी पार्टी has stood by them. as 1 month खंय शो करपाक सगळे आयले, ऑफर करपाक आयले, आमी हेल्प करतात, आमी कितें जाय तें करपाक, सगळे शो मारपाक आयले. पूण रावलो तो फक्त अरविंद केजरीवाल म्हणून ते पाद्रीगारान, जुजे पाद्रीन आमकां सांगलें आनी ट्रस्टी मेंबरान सांगलें. आय वूड रिक्वेस्ट बाब जर्सन गोम्स वॉज विथ अस इन दिल्ली. he has witnessed what has happened, the rebuilding of Little Flower Church and meeting the bishop and church.
should say something. I, as a minority cell in charge of Goa unit, AAP, was deeply pained when the news was spread about the church. And I was जायते जाण आमच्या सावथाक म्हळ्यार डायरेक्ट इन जाताले अरे तुझे आपान चर्च म्हणी चर्च म्हणी कितें जालें कितें सो I was directly in constant touch with Delhi team, including Arvind Kejriwala कडे म्हयन्या एक पाट फोन मारून जातालो. सो तो म्हणटालो भिनाका आमी कितें ना कितें ताचो उपाय करतले म्हण आमकां सांगत आसलेलो आनी खरेंच म्हळ्यार सोत कितें आहा तें केन्ना लिपोवन व्हरना. And I always believed in truth. I am involved in a lot of church activities here, so I was following up that issue very closely. And last week on 9th, आमी Delhi पावले तेन्ना as they told us, said, आमी बिशपाक मेळ्ळे Syrian Malabar हेचो चर्चीचो तशेंच the parish priest of that area and also the trustee Abraham Ribachan हेजे लागीं म्हजे 1-to-1 टॉक जाले आनी ताणें एक्झॅक्ट फॅक्ट्स आमच्या मुखार दवरले दॅट दीस हो कोण पिटर म्हणटा तो दिल्लीचो एकलो लोकल ही हॅज अ प्रॉपर्टी एडजॉयनींग प्रॉपर्टी ऑफ दॅट चर्च प्रॉपर्टी ही इज गेटींग दॅट ही कमर्शियल प्रायस ताका मेळटा म्हूण तो ती कब्जा करूंक सोदता ताका लागून तो कंप्लेन घालीत आसलो हे चर्चीचे वयर इट वॉज अ टेम्पररी स्ट्रक्चर पूण फॉर लास्ट 15 years थिंगा चर्च सर्विसीस चलताले आतां ती मोडली तेन्ना बरो बोवाड जालो आनी इनफॅक्ट जे दिसा आमी थंयसर उबी आहा आमी एंट्री मारली ते चर्च प्रमायसिसान पुलीस येयले आनी आजून देखून तांकां पुलीस खूब त्रास कोत्ताय थिंगा कोणूय येयले जाल्यार ते कितें आयले कित्याक पयले तांकां अबावट 700 कॉंग्रिगेशन तांचे चर्च सर्विसाक येताले आतां फकत 100 लोक येता जायते नांव पिड्यार करपाक ट्राय केली कित्याक आतां प्रतिमान सांगला तशें डेव्हलपमेंटा वयल्यान ते कडेन कांयच उलोवपाक जायना जाल्यार बीजेपी कडेन ना काँग्रेसा कडेन ना कोणा कडेन आनी फकत आपाचें नांव पिड्यार करपाक जालें अशें हो इन्सिडंट जालो तेन्ना टोनी फर्नांदीस हो सांताक्रूजचो MLA हाणें एक प्रेस घेतलें आनी म्हणलें आपूण पयशे एकठांय करतलो सगळे 15 MLAचे कॅथलीक MLAचे आनी ती चर्च बांदतलो म्हूण हांचे आनी आमच्या ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटी कडेन आमची हिंगा इल्लिगल स्ट्रक्चर मोडपाक जायना आमच्यांनी एलाव करूंक जाता आनी हो चर्च कितें बांदतलो दिल्ली वचोन आय वुड लायक टू आस्क टोनी फर्नांडीस वॉट हीज कंट्रिब्युशन इन बिल्डिंग दीस चर्च टेम्पररी वॉट एवर इट्स स्ट्रक्चर इज देयर नाव वॉट हीज and his party's contribution in building this church. देव सगळ्यांचोच आसता थोडे प्रेस कॉन्फरन्स रेगिस्त भायर काडून जाता सायबिणीच्यान देवाच्यान हे सांताच्यान त्या भक्ताच्यान म्हणटा कोणा कडेन कॉपीरायट्स ना देवाच्या आपणाचो म्हणपाक देव सगळ्यांचोच तर हे पडे हांव मागता बीजेपी आतां आमचे क्रिस्तांव MLA आहा म्हाका दूख दिसता म्हणपाक हांवूय क्रिस्तांव MLA आहा तांणी कांयच करूंक ना ओन्ली थिंग फॉल्स प्रोपागंडा गेलो आनी हुंयच्या तोंडान हांव म्हणटा हांव पयर ते व्हडले गोंयच्या फेस्ताच्या मिसाक मुखायले बांकार कशे बसले सो समवे दे हॅव टू थिंक अबाउट इट तेंचे कॉन्शियन्स कितें आहा ते तुका आज टोनी कडेन हांव टोनीक स्पेशल सांगता टोनी कडेन GMC भायर आमचे गोंयकार वेंडरांक काडले तांकां तेज्यान जागो दिवंक जायना आनी थिंग दिल्ली वचून चर्च कितें बांदतलो जाल्यार तुमी पत्रकारान ते कडेन विचारचें वॉट इज रिएक्शन ऑन दीस ऑन द चर्च इश्यू एज वेल एज दीस वेंडर्स फकत नाटकां गेल्यान गोंयकारांक त्रास करपाक आनी ही जी आम आदमीचो ग्राफ चोडटा तो सकयल घालपाक तेमी ट्राय केला हांवूय सांगता जशें प्रतिमान सांगला तें we are ready to give a ticket to Churchill and his family and his cronies to go and celebrate the feast, Christmas, which is joy, happiness, and all about sharing. Also in Delhi was Little Flower Church in celebrate करपाक आमी ताका ticket दिवपाक तयार आसा मागता बेंजिलायन That structure, temporary structure, We can was stop on the it. same place, same spot. Yes. Exactly. Structure It was gifted to the
to one particular party, and that party had gifted it to the church. And that थिंगा पडे इगोर्जीत पडे that structure बांधला जी जायती formalities complete जावन actually. But now adjoining property पडे हा तेका एक बरो price मेळता. You know Delhi is a commercial area, so he is trying to take all over that area. Okay. पहिले temporary structure आशिल्लो आणि आतांय बांधलो तो होय temporary. It was not a permanent. Not a permanent structure. In the court. Yes. But when we have right to construct a temporary structure, why no? Hello. Yes, I'm listening. Why no permanent structure is being done? It is in legal matters. It is in court. Legal process is going on. Process is going, and I hope and pray that legal matters get over very fast, so that a permanent structure will be built there. What is the time duration? You see, I said that legal Sudhana. process is going on. So once and legal process is going on, and the priest also said it very clearly that Arvind Kejriwal ji, आमचे दिल्लीचे CM ताका उतर दिला that he will also help to ते ज्युडिशरी लीगल प्रोसेस जेन्ना जातलो तेन्ना तो ताजो खूब हे आसतलो भार आसतलो हेल्प आसतलो म्हणून आनी वन्स इट इज डन सारकेंच परमनंट स्ट्रक्चर जातलें म्हणून प्रतिमा आता TMC गोंयांत गेला तुमचो ग्राफ कमी जालो असो दिसता तुमकां? कशें ग्राफ कमी जातलो आमची पार्टी करीत आसा Thank you very much. Now today Kejriwal said in Delhi that if this party comes to power in Goa, he will put all these politicians involved in job scam behind the bars and recover the money. What do you have to say on that? Only last line. If Arvind Kejriwal has said all these MLAs who are in scams that he'll put them behind bars, only one thing let me tell you. केजरीवाल जो कहता है वो करता है. देव बरे करो.